आजची सुरुवात जाता फ्रेश मॉर्निंगान. सो हाय हॅलो वेलकम बॅक टू माय चॅनल. हांव रंजना तुमचे अगदी मनापासून स्वागत करता माझ्या आजच्या ह्या न्यू ब्लॉगान. फाटल्यान जे कपडे दिसता दाराक लायले ते मातशे प्लीज इग्नोर करात. आणि आयज मिलीक सकाळी भूक लागल्या कारणान ते फक्त माझ्या फाटल्यान सगळ्याबर भोंवताले. हांव खंय खंय वयतालें थंय थंय ते येताले. म्हणून ताका हांवें आयज मातशें दूद आनी बिस्कीट दिली तेन्ना तेणें खावन एक सायडीन ते एक जाग्यार बसले. ताजे जातकूच मातशें हांव फ्रेशन अप जालें. आयज सकाळचें शूट करपाक मेळोंक ना बिकॉज पयर एकादशीचो फास्टींग आसल्या कारणान खूब लो फील जातालें म्हाका. सो म्हाजो फूल कॉन्सन्ट्रेशन ब्रेकफास्टाचेर आसूंक जावो म्हणून मिडल आनी शूट करपाक म्हाका मेळोंक ना बिकॉज ऑलरेडी म्हाका उठपाक टायम जाल्लो आनी ताज्या भितर थोडोसो टायम आसलो. सो विदीन दॅट टायम म्हाका रेडी करून हांकां दिवपाचें आसलें. नाश्त्याक आयज हांवें सँडवीच केल्ले आनी चपाती आनी मेथीची भाजी केल्ली. सँडवीच चेड्याक हांवें टिफिनान घालून दिली आनी चपाती भाजी आमकां खावपाक दवरली. आयज बरी देवपुजा केली. बरी म्हटल्यार सदांच करता हांव, बट आयज जो हांवें धूप यूज केलो न्हू तो हांवें न्यू घेतलेलो. इतले दीस मातशें पावडर टायप धूप आसतालो. मातशें कितें तें मातसो धुंवर येवप आनी मागीर नाच जावप. बट आयज घालतकूच घरभर फूल पसरलेलो तो आनी घर इतलें सुंदर आनी इतलें बरें दिसतालें म्हाका मनान बीन. सगळें थंयचें जातकूच मातशें रेस्ट घेतली हांवें बेडरुमान येवन बसलें आनी काल रातीचो प्रोग्राम म्हाका मिस आवट जाल्लो तो हांवें बसून पळयलो. बसता बसता म्हाका भूक लागली. याद येयली की हांवें ब्रेकफास्टूच करूंक ना. सो ब्रावन ब्रेड हांवें घेतलेलो ताकाच हांवें सँडवीच जे आसले ते केले आनी सँडवीचूच खाली. चपाती भाजी हांवें खावंक ना. आयज म्हटलें कितें तरी मातशें तोंडाक चव येवनी म्हणून बरें कितें खावया. सो कांय ना मायोनीज लायता हांव आनी पिझ्झा टॉपींग एक सॅशे मेळटा पॅकेट मेळटा तें घालता आनी ही सगळी मिक्स भाजी आसा. कॅरट, कॅप्सिकम, टमॅटो, ऑनियन जी आमच्या भुरग्यांच्या हेल्थाकूय बरी आसता आनी आमकांय बरी आसता. सो 2 सँडवीच केली आनी हांवें ब्रेकफास्ट केलो. ब्रेकफास्ट जातकूच मशिनान कपडे बीन लायले. पयरचे कपडे हांवें बाल्कनींतले काडूंकूच ना बिकॉज पावस आसल्या कारणान आतां फटाफट कपडे सुकना. मातशे सुकले तरी तेंचे जे बॉर्डर्स आसता ते फूल सुकलेले नासता. म्हाका बाल्कनी बरे भशेन सेटअप करपाक जाय बट कितेंच म्हाका आयडिया कळना खंय कशें कितें सेटअप करूं तें. म्हाका फूल अशी लायक बरी दवरपाची आसा ते बॅरल बकेट्स हे ते म्हाका थंय दवरपाचें ना. सो डॅट म्हटल्यार बाल्कनीन मातशें बसून बरें चिल्ड आवट करपाचें सुशेगाद बसपाचें अशें बरें दिसोंक जाय फील येवंक जाय. बट टायम मेळना आनी जितलो टायम मेळटा घरचीच कामां करून पुरो जाता म्हाका. सो आनी एक्स्ट्रा काम करपाक घेयना. बट येस चिंतून दवरलें हांवें की बाल्कनी मातशी बरे भशेन सेट करूंक जायी म्हणून. सो इतलें सगळें जातकूच फूल आयदनां बीन जितली दिसभराची आसली दिसभराची म्हटल्यार हाफ डेची ती आयदनां ब्रेकफास्टाची सगळीं धुवन पुसून बीन फूल ओटो घेतलो आनी असो गेलो म्हाजो आयचो दीस. फाल्यां परतोन मेळया एका न्यू ब्लॉगान. टील देन बाय.